रस्त्यार पेटे आड येवन जैती लान वड़ अवगडांग घडतात। इस्कोलाक वेच्या लहान भुरग्यांच्या आंगार ते उठतात, तांकां पानकितात वा सापतात अशें उपाद्र करतात म्हणून कालच्या दिसा एका पेपरार हांवें वाचलें। हांव हें चिंतूंक पडलो पेटे अशें कित्याक करतात। पेटो निजायकी मोगाळी मैपासी विश्वासी मनजात जावन आसा, तर अशें कित्याक घडता? सडावत ह्या बुईन तळार कितें उल्टा पलटा जाता तर ताका चडशें स्वार्थी मनीसच खराण जावन आसता। आमच्या भुरग्यांक वाटेर चलता आसतना त्या मार्गादिगेच्या पेट्यांक फतोर उडोवंक नजो म्हूण पयल्यान पयलें आमी शिकोवंक आसा। आमच्या भुरग्यांक त्या आनात पेट्यांचो मनजातींचो हुस्को आमी शिकय जाय। खंयच्यागी कोडू कारणां लागून सडावत पेटे अशें करता, देखून कोणाच्या सुकीक कोणागी शिक्षा लागता, कोणाच्या उपद्राक कोणागी नश्ट जाता। बीदी नायगळू म्हणटा आमी घरांत पुसी जाय आसले हे पेटे मार्गाक कशे पावले वय हाका जायतीं कारणां आसतात। हाका परिहार कितें म्हणले आमी थोडी तरी चिंतना आटयजय पडटा। संतान हरण शस्त्रचिकित्से हाका एक ल्हानसो परिहार म्हूण येत कोणा। ह्या दिशी संघ संस्थांनी चिंता बसल्या व्यक्तींनी मौन करी जाय, फकत पुरपुरोवन बसल्यार जावचें ना। रस्त्या अवघडावरवीं अपंग जाल्लीं वा पिडा येवन कोनशाक पडिल्ल्या जायत्या मनजातींक मनीस व्हरून मार्गार उडयता। असले मनजाती मार्गार कश्टातात आनी मनशाच्या क्रूरतेक साक्ष जातात। असल्या थोड्या तरी मनजातींक मार्गार धावन विंसून तांकां मनशापणाचो एक आसरो दिवन समाजगेक प्रेरण दिजय म्हणून ह्युमॅनिटी संस्थान मौन केलां। ह्या एका अपुरबायाच्या मनशापणाच्या योजना खातीर कोणी व्यक्ती जागो दान दिता तर तुम्ही आमकां संपर्क करी येता। आनी एक गजल, सिमिस्त्र स्मशाना रुद्राभूमी आमी म्हणटांव मनीस मरण पावताना ताका निकेपूंक वा हुलपोवंक आसचे जागे। जिवंत आसतना मनीस जात कात धर्म म्हण जगणस सडावत आसता, मेल्या उपरांत निर्जीव कूड तरी समाजेक समानतेची एक संदेश दिवन दी म्हणले चिंताप आसून ह्युमॅनिटी स्मशाना म्हणले कल्पना आमच्या मोतींत आसा। हे चिंताप कितें गे म्हळ्यार, ह्या स्मशानांत सक्कड जाती खातीच्या लोकांक अवकाश आसतलो, फकत दुबळ्यांक मात्र न्ही, बरें उंच चिंताप आसल्या कोणी ह्या योजनेचो फायदो उठोवं येता। हे स्मशान एक आकर्शक भौसोबीत सुंदर जागो जावन पावतले, कित्याक ह्या जाग्याक ह्या कल्पनेक ह्या योजनाक एक दानी आसा आनी कितें थंयसर वेवस्था करूंक आसा, ती बाउंड्री जावं दी गार्डन जावं दी, ताका आमच्या लागीं एक दानी आसा बऱ्या चिंतपासो, पूण एका जाग्याची गरज आसा। ह्या स्मशाना विशयांत जायते गजाली आसात, ह्या व्हिडियोचेर ते सगळें विवरण करूंक हांव वसना। जर आमकां जागो मेळ्ळो तर मुखल्या दिसांनी हाजें विवरण हांव दितलो। वय ह्युमॅनिटी संस्थेचीं जायतीं सपनां आसात आनी व्हड व्हड सपनांय आसात। परिसराक बादाक जायनातल्या बरी आनी प्रमुख जावन मनशाच्या भलायकेक आड परिणाम जायनातले तसले ल्हान ल्हान कारखान्यो गी फॅक्टरी गी ह्युमॅनिटीच्या नांवार चला जाय, थंयसर गरजेवंतांक कामां मेळ जाय म्हणली आशाय आमकां आसा। जावं पुरो एक कॅटरिंग संस्थोय आमी खंयचें खाणी ते बैलान नितळ आनी परमोळ दिसता तर भितर ओळागिना गुट्ट शिवाने बल्ला म्हणटात, असल्या संस्थेचेरी ह्युमॅनिटी संस्थान चिंताप आटोवंक आसतले। भुरग्यांनी पयशे करचे कारखाने जायनासतना पयशे करूंक मात्र शिकयनासतना पयशां संगाता मनशापूण शिकोवची इस्कोलां उबारी जाय म्हणली आमची आशा आसा। दुबळ्यांचे पयशे पिळची न्हय, दुबळ्यांक रियायती दरीर चिकित्से दिवच्यो आस्पत्रे उबारी जाय म्हणली आशा आसा। सुसज्जित वैज्ञानीक आनी दूरदृश्टी आशिल्ल्यो विविध आश्रमां उबारी जाय म्हणली आशा आसा, पूण हे सर्व एक दोन दिसांचें काम न्ही, हाका 10 वर्सांनी 25 वर्सांनी 50 वर्सांनी लागतीत वा ताच्याकी चड। ही सर सपनां सज जाताना हांव जिवंत आसतांगी ना ते म्हाका कळीत ना, पूण ह्युमॅनिटी संस्थो ह्या समाजांत जीव आसतलो आनी मुखार जायते बरे मुखेली ह्या संस्थाक मेळटले आनी सपनां एका फटाफट एक सज जातली म्हणलो की तेंगे एक भरवसो आसा। पूण हांवें वयर सांगिल्ले दोन निदर्शनां असली ल्हान ल्हान सपनां हांव जिवंत आसतनाच सज जायचे म्हणली एक आशा म्हजी। उचिता वसती योजने पडुमार नाडांत जुलय म्हयन्याच्या पहिल्या हप्त्यांत आनी एक क्रिस्तांव कुटुंब वस्ती आराम करतलें। येदोळ वस्ती आराम केल्ल्या त्या हिंदू कुटुंबा लागीं जावं वा आतां वस्ती आराम करूंक वेच्या ह्या क्रिस्तांव कुटुंबा लागीं जावं एक खटलें ना,
बसों को कदलानांत एक कबाटना टीवी सहितना एक ग्रह उपयोगी वस्तु म्हणताव तांचे लागीं कितें सुना जर कोणा लागीं खटलीं कदलां वा गरजेच्यो वस्तू आसात सेकेंड हँड पूण बऱ्या एका कंडिशनार आसात तर आनी तुमकां त्यो आमकां पवित्र करूंक साद आसा तर तुमी आमकां संपर्क करी येता उचित वसती योजने त्या जाग्यार ती वस्ती करच्या कुटुंबांक आमी ती उपयोग करतले हांव ह्या खातीर स्मशानाच्या सपनाक जगो दान दिवंक आशेतले आनी वाटेर कोस्टोंच्या मनजातींक जगो दान दिवंक आशेतले आनी वॉट्सॲपार आमकां संपर्क करी येता आमचो वॉट्सॲप संख्या 9480202111